बुधवारा जाल्ले मंत्रीमंडळ बसकेंत वेगवेगळ्या विशयांचेर चर्चा जावन निर्णय जाले. जीएमसीच्या दोतोरा सयत 170 पदां खातीर भरतेक मंत्रीमंडळ बसकेंत मान्यताय. रॉटवायलर, पिटबूल सुण्यांचेर बंदी खातीर विधेयक हाडटा म्हूण मुख्यमंत्र्याची म्हायती. It is an the Factories Goa Amendment Bill 1948 is in force in the state of Goa. ताका एक amendment हाडला for the ease of doing the business. Appointment of the consultant, specialist and technician staff and on the contract basis under the Directorate of Health Services. Surgeon 10, gynecologist 10, physician 10, orthopedician 10, anesthesist 10, pediatrician, staff nurse, anesthesia technicians. एक जे आहा सगळे ते सगळे अपॉयंट केले. टोटल जवळपास 170 till the filling of the new post. सगळे डॉक्टर्स आणि स्टाफ नर्स फक्त 100. ऑफ पोर्टाच्या अंडरूच आशिल्लें रिवर अँड नॅविगेशन, ते Department of the Inland Waterways म्हणून सेपरेट डिपार्टमेंट करून ताका एचओडीच केलो. Creation of the 13 post in the public prosecution. Goa Animal Breeding and Domestications Regulations and Compensations Bill 2025. It is for the हें तुजें रोटवायलर आनी पिटबूल हेजे तेज्या सगळ्या खातीर पूर्णतः. हय, allotment of the land of 2440 square meter for the Babasaheb Ambedkar Bhavan. Approval of creation of the various posts in the Goa Dental College and Hospital. Total post 10, 10च्या वयर. सगळे doctors at a various level, professor of the orthopedic, post orthodontic, oral medicine and radiological surgery सगळे. हांव मुख्यमंत्री आसा, हांव खंयचेंच काम आडोवंक शकना आनी आदिवासी भवनाचें तर नाच ना. तूं मातसो खोलायेन वचून पळय कित्याक उरलां तें. जेका जमीन दिल्या सरकाराक, तेंच्याच ऑर्गनायझेशनान परत तेजेर केस घातला. ती केस डिफरंट जाग्याचेर ती केसीस चालू आहा. ताका फंड एलॉटमेंट पासून बाकीचें सगळें करपी हांवूच जाल्यार हांव कित्याक आडयतलो? गोंयांत येवपी गाडयांचेर नदर दवरूंक गोवा व्हेकल ऑथेंटिकेशन सिस्टम हाडपा विशीं मान्यताय. चॅकपोस्ट आनी हेर जाग्यार गाडयांचेर नदर दवरूंक यत्न. बेगिनूच सिस्टम चालीक लायतले. प्रुडंटा खातीर स्वप्नील तारी.